हांव अशोक चोडणकर वास्कोच्यान कविता सादर करतां तुजे पासत. मन अस्वस्थ सतयतल्या यादींनी, मन अस्वस्थ सतयतल्या यादींनी, काळीज रडटा तुटिल्ल्या सपनांनी. उतर दिल्लें तुवें म्हाका सदांच साथ निभावपाची, उतर दिल्लें तुवें म्हाका सदांच साथ निभावपाची. दुर्दैवी प्रसंग आयलो तुजेर अनोळखीच्या गळ्यांत माळ घालपाची. जिती कूड म्हजी, जिती कूड म्हजी नसायेन रिगली मेल्ल्या सपनांनी, काळीज फटफट्टालें तुज्या यादीच्या खिणचित्रांनी. तरी तुज्या सहवासान सारिल्ले मोगा खीण म्हज्या पिश्या मनाक तिश्टायताले, दुस्वासी भावना सोडूंक उकसायताले, आंगा पांगात पेटपी मत्सरी इंगळे पालोवंक प्रेरणा स्त्रोत थारताले. देखून देखून तुज्या घर संवसारांत सुखाक कमळ फुलचें म्हूण म्हजें मन सरोवर हांवें सामकें सुकयलें. तुजे दिसपट्टे जिणेंत परमळ फांकत रावचो म्हूण म्हज्या मोगाचे रातराणीक तुज्या आंगणांत व्हरून रोयलें. तुज्या संवसाराचो घराबो सदां अबादीत रावचो देखून म्हजें सपनाचें घर म्हज्याच काळजांत हुलपायलें, म्हजें सपनाचें घर म्हज्याच काळजांत हुलपायलें. देव बरें करूं.